म्हजें नांव प्रकाश च्यारी. हांव मुड्डेर खांडेपारा हांगासर रावता. मागीर आमी आतां 25 तारखेच्यान, मेच्या 25 तारखेच्यान चालू केल्लें गणपती करपाक. आजून पर्यंत आमचें काम चालूच आसा. अशें गिरवडीचें काम न्ही, बरोच टायम वयता. जागरण आनी अशें करून आमकां काम करचें पडटा. आनी म्हाजे फाटल्यान आतां बायल, म्हाजी 3 भुरगीं अशें म्हाका हेल्प करता. भरपूर तांचें हेल्प आसा म्हाका. काम जायसर ही रात दीस सामकी जागरण करून काम करता. इस्कॉलाची इस्कॉलाक वयता. माती माती आमकां बिचोले मेळटा आनी बरे त्रास जाता माती हाडपाक बी, बरी म्हारग पडटा. आनी आनी सरकार आनी आमकां सरकारचें बी मानधन मातशें बेगीन मेळ्ळें, अशें वर्सां वर्सां आमकां बेगीन मेळचें. आनी सरकारचें धन्यवाद म्हणटा. वर्साक हांव 212 सुमार करता गणपती. म्हणून मातशें वाडलें, एक 2-4 मायज जालें. आनी नागपंचमी, वार्षीक नागपंचमी पेंटींग स्टार्ट करता. तितलें आमकां म्हयनोभर सारकें म्हणजे वेवस्थीत काम करूंक मेळटा.